दर वर्सा आयचो दीस हो मार्टियर्स डे म्हणून ऑब्जर्व करता. आयच्या दिसा हांव म्हाज्या सयत गव्हर्नर आमचे पावर मिनिस्टर बक्सुदीन ढवळीकर हे फ्लोरल ट्रिब्यूट दिवपा खातीर आमी आझाद मैदानाचेर दिवून आयिल्ले. आमी म्हणटा की देशाच्या सगळ्या स्वतंत्र सैनाक, गोंयच्या सगळ्या स्वतंत्र सैनाक हो इतिहास भुरग्यांच्या मुखार उरपाक जाय म्हणून आयचो डे ऑब्जर्व करप हो गरजेचो आसा. सातत्यात फ्रिडम फायटरांनी दिल्लें बलिदान हें आमी केन्नाच विसरून उपयोग ना आनी तें सदोदीत याद उरपाक जाय. ह्याच भावनेंतल्यान आयचो डे हो ऑब्जर्व करता आनी आज रीत लेयींग आसतलें फ्लोरल ट्रिब्यूट सगळ्या फ्रिडम फायटरांक, म्हणजे ज्या देशाच्या स्वातंत्र्यान सगळ्यांनी भाग घेतलो, गोंयच्या स्वातंत्र्यान सगळ्यांनी भाग घेतलो, तांकां हांव श्रद्धांजली दिता, आदरांजली दिता आनी समेस्त गोंय सरकारच्या वतीन, गोंयच्या लोकांच्या वतीन हो तांकां करता.